प्रितीच्या भयणी बाबानो, आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजीक परब समारंभता. जेजूची कूड रोगत शेवून आमीच दुसऱ्यांक जेजू जावंक आमकां जोण एकल्याक उलो. ही परब तीन वस्तूंचेर आमकां लक्ष घालूंक आपयता. मिसा भेटेचें बलिदान, मिसा भेटेचो संस्कार, आनी ह्या संस्कारान उंड्या सोऱ्या रुपान आशिल्ले जेजूचे आसणे. दर मिसा भेटेंत उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतांत बदलता, आनी हो आमचो भावार्थ, जाका आमी इंग्लीश भाशेन ट्रान्स सबस्टेन्सिएशन म्हणटात. आख्खो उंडो आनी आख्खो सोरो जेजूच्या कुडी रोगतांत बदलता. शुभ वर्तमानान लोक जेजूचें उतर आयकूंक धांवतालो. कुडीचें जेवण खाण विसरून स्वर्गी राजाची शिकवण लोक घेतालो. पूण जेजू तांचे सोवें चुडचुडता. शीस येवून तांकां घरा धाड म्हूण जेजू लागीं मागतात. पूण सांज जालोल्या कारणान जेजू तांकां उपाशी धाडूंक सोदिना. बोगर शिसांक तांकां कितेंय खावूंक दियात म्हूण सांगता. तांचे लागीं फकत 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आसलल्यो. जेजू त्यो घेता, बापाक दिनवासता, उपरांत मोडटा आनी लोकांक वाडटा. मिसा भेटेंत याज्ञीक जेजूची कूड घेता, बापाक दिनवासता, ती मोडटा आनी उपरांत लोकांक वाडटा. निमाण्या जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणले, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोरपोची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करा. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतांत नवो करार. हें म्हजें रोगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. दर मिसा भेटेन आमी जेजूचें निमाणें जेवण समारंभतांव आनी कालवाराच्या योजनाचो उगडास करतांव. आमी सोगलीं वर्तमानपत्र न्यूज पेपर वाचतात आनी ताचेर एडिटोरियल येतात. म्हणगे बरोवप्याचे मन आनी विचार. एका दिसा एक मनीस जो सदांच मिसा भेटेंत वांटो घेवपी, तो ह्या वर्तमानपत्राचेर एडिटोरियल बरोवन अशें म्हणटा, सुमार 15 वर्सां जालीं हांव मिसा भेटेंत वांटो घेतां आनी हांवें सोबार हजार शर्माव आयकल्यात आनी सोबार पावट जेजू म्हज्या काळजांत घेतला. पूण म्हज्या जिवितान एकूय शर्मावाचो म्हाका उगडास ना. जेजूक म्हज्या काळजांत घेवन हांवें कितें केलां तें पासून म्हाका खबर ना. तर म्हाका दिसता हांव मिसाक वचून म्हजो वेळ विभाडटा आनी पाद्री आपलो वेळ पिड्यार करता. थोड्या दिसांनी ताच्या ह्या एडिटोरियलाक आनी एकलो मनीस असो जबाब बरयता, हांव लग्न जाल्यार सुमार 15 वर्सां जालीं. ह्या वर्सांनी म्हजे बायलेन सोबार हजार पावट जेवण म्हाका तयार करून दिलें. पूण आयज पासून कसलें जेवण हांव जेवलोलो आनी जेवणांत कितें कितें आसलोलें ताचो म्हाका कांयच उगडास ना. पूण हांव इतलेंच जाणा की ह्या जेवणा उदेशी म्हाका घोटाय आनी बोळ फावो जाला आनी ताचे उदेशी म्हजी भलायकी बरी आसा आनी हांव आयज पासून जियेतां. म्हजे बायलेन हीं जेवणां म्हाका दिवंक नासलोलीं जाल्यार हांव ओस्कोत जावन मरपाचो. तेच परी म्हजी अत्मीक भूक मारून हांव इगुर्जेक वचना जाल्यारूय हांव अत्मीक वाटेनूय मरतलो. मिसा भेटेंत जेजू पाद्री उदेशी आपलो संदेश आमकां दिता आनी उंड्या सोऱ्या रुपान आमची जोण एकल्याची अत्मीक भूक भागयता. आमच्या काळजांत हाजीर जाता. आमची संवसारी यात्रा चलोवंक आमकां बळ आनी कृपा दिता. मिसा भेटेन उंडिया आनी सोऱ्या रुपान जेजू आमच्या जिवितांत येता म्हणटच होच जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवंक फावो. मिसाच्या शेवटाक आमकां याज्ञीक म्हणटा, वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आनी हाचो अर्थ म्हणल्यार वचात, जो संदेश तुमकां मेळ्ळा तो जिवितांत पाळात.
जो जेजू तुका फावो जाला तो दुसऱ्यांक तूं वाट, आनी त्या उपरांत परो देवाक दिनवासूंक मिसा भेटींत हाजीर जा. उण्या सोऱ्या रुपान जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक पयले सुवातेर आमी बरें कुमसार करूंक पावो. महापातकांत आमी आसात जाल्यार पयलें कुमसार जावूं आनी त्या उपरांत जेजूक आमच्या काळजांत घेवन आमकां पवित्र सभा उस्कायता. कुमसार जावूंक संदी फावो ना जाल्यार खोऱ्या काळजान पातकाचें दूख धरून कोमिन्यांव घेतल्या उपरांत तरी वेगी पाद्री मेळटा तसो कुमसार जावूंक आमकां उलो. जेजूची कूड आनी रगत पवित्र आनी ती आमी घेतल्या जाल्यार आमी पवित्र आसूंक फावो. आनी जेन्ना पवित्रपणान आमी जेजूची पवित्र कूड आनी रगत शेवता तेन्ना जेजू आमचे आख्खें जिवीत चलयता आनी सोबार देण्यांनी आमकां भरता. आयचो परबेचो फळ कसो, तीन वस्तू आमच्या जिवितांत करूंक वावरुया. पयले सुवातेर जेजूक आमच्या काळजांत घेताना संदी मेळटा तेन्ना संदनाच्या संस्कारांत वांटो घेवन पवित्रपणान जेजूक आमच्या काळजांत घेवया. दुसरे सुवातेर जेजू आमच्या काळजांत आसा म्हणटोच ताचें जिवीत आमचें जिवीत जावं दी. जेजू भाशेन आसचें हांवें, उलयताना वावुरताना जेजू भाशेन आसचें मनान हींच म्हजी प्रार्थना. दुसऱ्या सोवें हुस्को दाखोवया, प्रिती मोगान जियोवया, सेवे चाकरेची मनशां जावया, दुसऱ्याच्या गरजांक पावया, दुसऱ्याचे कोश्ट वळवळे लोगू करून तांच्या कोश्टांत आमी वेंग मारुया. आनी तिसरे सुवातेर खोऱ्यांनीच जेजू मिसा भेटेन उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जाता हें भावार्थान सोत मानुया. जितलो आमचो भावार्थ जेजूचेर खोल रिगतलो तितले आमचें जिवीत पवित्रपणान आमी वाडोवंक पावतले. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हे पिडे उदेशी मिसा भेटेंत वांटो घेवंक आमकां मेळो ना खरें, पूण मागण्यांतल्यान पवित्रपणाचो रस्तो आमी धरूंक जाता. ही पिडा बेगीनूच नपयत जावंक मागताना जी बाबा भयणां हे पिडे उदेशी कश्टवतात तांकां बेगीनूच पेकोवणी, मरून गेल्यात तांकां सासनीक सुख, आपलो आदार सहकार दितल्यांक घोटाय आनी बळ, आनी आख्या मनशा कुळाक हे पिडेंतली आनी सोर वायटांतली राख आनी सांबाळ म्हूण विस्वासान आमचे मागणें चालूच दवरुया. आत्मीक कोमण्यावा खातीर मागणें भावार्थान आमी करुया. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तू वन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुकाच म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना, म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयता आनी आख्खोच तुका एकवट्टा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन.